हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमुगाचो येवकार म्हगेले यूट्यूब चॅनलांक. व्हिडिओ मुगे हांव हे स्टोरी स्टार्ट करचे फुडें पयलीं हांव 2 उतर सांगता. सदांच एक मोगान जावं वर सोयरिकेन जावं काजर जाल म्हणटरीची इरगोजींक ओलत्रार देवा सामकराक भास दिताय. सुखां आनी दुखांक सांगातान रावता म्हूण. पूण कितें आहा, जायते पाटी चुकताय. कित्याक मनशाची कूड ओस्कोत चुकताय. पूण जावं म्हळ्यार हांव कितें सांगूं वयता, जेन्ना घोवा कडेन जेन्ना सूख येता सगलें म्हूण हांव तेवढे बायल सांगात दिताय. जेन्ना घोवाचें दूख येता तेवढी तेगे बायल पयस वयता. कित्याक दूख तेका नाका, तेका खाली जाय सुखूच. पूण कितें आहा संवसारांक, मनशा जिवितांत कितें आहा, वयर सकयल आहा. सुखूय आहा, दुखूय आहा. आनीक एश को मनशा जिवीत चलता. जेन्ना दूख येता तेन्ना बायलेन जावं घोवाक सपोर्ट सांगात भिनाका कोणाक अशें तेन्ना घोवाकूय बी ताकद मेळटा आनीक तें दुखाचेर जोय तोरपा शकता घोव. आनीक एक एक पाटी घोवूय हें जाता, मिस्टेक कोता ना न्हू, विस्वासघात जायत भाशेन. आतां तुमकां हांव मुगेली 1983ची स्टोरी हांव तुमचे मुखार दवरतां. एकलो म्हणजे घोव बायलां एक तागे घोव तीं जावन हांवें गोंयचीं काजो जायना फुडें तीं दोगांय मोगान पोटाय. मोगान आसताय, 3-4 वर्स मोगान आसताय. आनीक चेडो तेंगे फॅमिली घर त्या घरांत. आनीक तो मागीर गल्फा काम करता, कुवेट. आनी तो काजर जाता. काजर जाल तेवढे आसतना तेगे सेपरेट घर आसता. तो बरें काम कोता, हें कोता आनीक बरें घर काडटा. आनी तें घर सगलें बायले नांवाचें आसता. तेगे पयशे एकावंट आहाय पयशे, पूण सगळे चड पयशे तो सगळे बायले एकावंटांत धाडटा. तेमगे सॉरी मोगान काजर जाताय म्हणटरीच एकमेकालो विस्वास एकदम गोटे जाता एकमेकाचेर सारको स्ट्रॉंग. आनी घोव दोळे धांपून सगळे पयशे बायलेको धाडटा कोयट सयत. आनी बरें घर बी काडटा. भुरगीं जालें नाय न्ही काजारी. आनीक तो सोमतो बायले सांगता आपूण सोमतो 3-4 वर्स रावता, अशें पयशे हें कोन्न तुका धाडटा जाय तुगे आनी मागीर आपूण येता.
गोंय येयना आसतना 4 वर्स कंप्लीट 4-5 वर्स कंप्लीट करता सारकी गोंय येयना आनीक पयशां लागून सगळे आनीक तुमकां सांगिल्ले ते भाशेन पयशे तो सगळे बायले नांवान धाडा कित्याक विस्वास आहा बायलेचेर देरफ्याचें कितें जाता तेगे गोंय कोण फ्रेंड आहाय ते तेका हें कोताय तुगे बायल आनी कोणा फाटल्यान भोंवता म्हूण अशें म्हूण तेका मॅसेज दिताय पूण हो भुरगो विस्वास कोना कित्याक ती मोगान आहली 3-4 वर्सां पसून तेंगे मोग आनी त्या उपरांत काजर जाताय ती बट तो बायलेचो सारको विस्वास आहा तेका आपल्यागे बायल तेसो न्हू म्हूण पूण तेका एक वाटेन मातशें आपल्यागे फ्रेंड अशें म्हूण कित्या सांगता अशें तेका मातशें हें जाता तो फ्रेंड आसा आपल्या बायल तेसो न्हू ते फ्रेंड म्हणटा ना आपूण चोयलां दोळ्यान चोयलां ना आनी कोणें आसता तेंगे सोयऱ्यां बी आसतलें अशें म्हूण तेगे तो आपल्यागे फ्रेंडा सांगता पूण शेकी तेगेलो कुवेट सयत गोंय वचपाचो वगत जाता आनीक गोंय वयता गोंय गेल्यार कितें चोयतलो तेगे घरां आनी कोण दुसरो दादूलो आसता तो चोवन तेका शॉक येता आनीक बायल तेका सांगता तुका आनी हे घरा कांय ना म्हूण घरां भितर सत थिंगा आहा हें घर आपल्या नांवार आहा तुका हे घरा दिरेत ना तुज्या आनीक रावंक जायना तेका सारको शॉक जाता आनी तेगे तो कोण आहा तोवूय तेका मारूं येयल्ल्या खंय जाता तेगे तो दादूलो आहा तो दुसरो भुरगो आहा तेगेलो बॉयफ्रेंडू तो तेका मारूं येता घरा येनाक म्हूण आनीक तो हाटली पोटली घेवन आपल्यागे मायंगे पोने घरा वयता आनीक तेका शॉक जाता आनी तो सोमतो मेंटला भाशेन पिश्या भाशेन कोता आनीक तो पिस जाता ही जावन आहा स्टोरी रियल म्हणटरीच हेजेर आज काल संवसारांक गो बायलां मुगे हेजे प्रमाणें 100% विस्वास जाण एकल्याच्या त्या म्हज्यान कांय सांगूंक जायना पूण हो तेका घात त्या भुरग्याक घोटा तो चिंतू पडटा आनी तो पीस जाता पिशा भाशेन कितें उलयता तें खबर आसना हें जाता आनी शेकी तो बाळ भायर पडटा ही जावन आहा स्टोरी आनी रियल स्टोरी आनीक हांव समजता तुमकां ही स्टोरी समजिकाय मेळ म्हूण हांव कितें सांगिल्ली ती कितें आहा एसो हिस्टोरीचेर आमकां दिश्टी पडटा त्या प्रमाणे आमकां हेजेर आमकां शिंगपाची गरज आहा हेजे वयल्यान इतल्यान तुमकां चड देव बरो करूं म्हणटा मुगे हो व्हिडिओ तुमी चोयलो म्हूण आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तुमी सबस्क्रायब कराय आनीक सबस्क्रायब केलें तेंका चड देव बरो करूं आनी मोग आसूं दुसरो व्हिडिओ मागीर मेळचे थँक्यू